अध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे तसेच आदले साऊथ गोवा MP नरेश सावकर, माझे विधानसभेचे वांगडी डॉक्टर ग्लेन टिकलो, तसेच नीलकंठ हलनकर, तसेच दयानंद सोपटे, व्यासपीठार उपस्थित म्हणजे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, सालिगांव पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच मेंबर्स, गिरी पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच मेंबर्स, सांगोल्डा सरपंच, डेप्युटी सरपंच मेंबर्स, रेस बाबूस पंचायतीचे मेंबर्स, नेरूल पंचायतीचे सरपंच आणि मेंबर्स, तसेच पिलेन गावचे पंच मेंबर्स, गिरीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच आणि मेंबर्स, हांगासर व्हड संख्येन जमलेले सगळे माझे वेलविशर्स, माझे फ्रेंड्स, पहिले साथी हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक प्रत्येक डिसिजनान तुम्ही माझे वांगडा रावल्या. पयलो स्टार्टिंग जिल्हा परिषद मेंबर, जिल्हा परिषद चेअरमॅन म्हणून काँग्रेसी बरोबर, तेजे उपरांत जेन्ना काँग्रेसीन 2-3 फावटी म्हाका डावल्लो गेलो तेन्ना विजयान गोवा फोर्डाचेर जेन्ना हांवें टिकेट घेतली, गोवा फोर्ट जिंकलो तेन्ना तुमी म्हाजे सोबत रावले. आणि आयज जेन्ना हो आमी निर्णय घेता की बीजेपीन सरोन एक व्हडलो महासागर आणि नॅशनल पार्टी विथ नॅशनल इंटिग्रेशन हे जेन्ना पार्टीन हांव भितर सरता तेन्नाय मोठे संख्येन हांगा म्हाका सपोर्ट करपाक तुमी सगळे हांगा जमल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो निर्णय घेवच्या फाटल्यान मुख्य कारण तुमीच आसा. मेन रिजन आसा की जो आमकां थोडेशे साधन सुविधांचे वंचित आमी अजूनय आसा. जरी आमी कोपाप केले, हांव म्हणटा की इलेक्ट्रिसिटी 90% वूज आमी सॉल्व केल्ले आसा, रस्ते ऑलमोस्ट 100% रस्ते आमचे जाता, पण उदकाक आमी अजून वंचीत आसा. हांव काल सुद्दां सीएमा कडेन उलयतना म्हणटालो की उदक आमकां तुमी कितें तरी करा, आमकां 2-2, 3-3 दीस ज्या जाग्यार हायकोर्ट सांगता की एवरी वॉटर सप्लाय जाय, पण निला टेल एंड जाता आमचे, रेस मागूस टेल एंड जाता, हांगासर उदक सप्लाय जाय. आणि ही बारीक बारीक कामां जी आसा ती जाग्यार घालपाक लागून म्हाका दिसता म्हाका हांगासर तुमकां लागून स्पेशली पार्टीन म्हाका भितर जॉईन जावचो पडटा. कामां आमी खूब केली, पूण ही कामां फक्त रस्ते, फक्त लाईट आणि फक्त उदक हेज्या पुरते मर्यादीत न रावता. म्हाका दिसता जेन्ना सीएम आख्या गोंयभर भोंवता आणि स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, स्वयंपूर्ण युवा म्हणटा, तेन्ना एका प्रोग्रामाक पिलेन एका पंचायतीच्या प्रोग्रामाक हांव हाजीर आसलो आणि एक जिल्हा पंचायत बॅकग्राऊंड असलेल्या कारणान म्हाका तेजें म्हत्व खबर आसा की प्लॅनिंग कशी आसची आणि ती गजाल जी गजाल त्या वाठारांत ना ती त्या गजाल आयडेंटिफाय करून त्या लोकांक कशी पावोवची. ह्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका थंयसर कळोवन चुकलें की ते सेम फॉर्मॅट गोवा गव्हर्मेंटान राबयलेले आसा. आणि तशेंच हे एक ब्युटिफूल फॉर्मॅट म्हाका दिसता सालिगांवान एक्चुअली हे जावपाक जाय. एक प्रोग्राम जालो, पण पंचायतीक मेंबरांक तितून एड्युकेट करून ते पेनिट्रेशन जावपाची गरज आसा. खुबश्यो सरकारी स्किम्स आसा ज्यो लोकांक खबर सुद्दां ना, 100रांनी स्किम्स आसा, पण ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. म्हाका दिसता ह्या माध्यमाच्यान हांव तें काम करतलो आणि एक सकयल्या स्तराचो मनीस ग्रासरूट बेनिफीट टू द लास्ट मॅन, सीएम अंत्योदय म्हणटा, द बेनिफिट्स टू द लास्ट मॅन, एक लास्ट मनशा वांगडा वचून ती सर्व्हिस ते पावप. पॉलिटिक्स जशें हांवें सगळ्यांक अपील केली, पॉलिटिक्स इज सर्व्हिस एंड आय हॅव ट्रायड माय लेवल बेस्ट टू सर्व द पीपल ऑफ सालिगांव. ह्या फुडें सुद्दां हांव म्हजो प्रयत्न चालू आसतलो, हितून तुमची सगळ्यांची म्हाका साथ आसतली हे हांव आशा बाळगितां. तशेंच हांव अपील करतां प्रत्येक भारतीय जनता पार्टीचे जितले कार्यकर्ते आसा, जितले पदाधिकारी आसा, जितले ऑफिस बेरर्स आसा, आयज तुमी म्हाका तुमच्या फॅमिलीन घेतलो आसा, तेन्ना तुमी म्हाका तुमच्या फॅमिलीन आपणावपाचो, म्हाका एक संद दिवपाची, तुमच्या बरोबर काम करपाक. हांव MLA म्हणून न वावरता, तुमच्या खांदाक खांदो लावन वावरूंक सोदता आणि जाता तितली योजना तुमच्या पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. हे सांगून आयज हांव मोठ्या खुशेन मोठे खुशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच सदानंद शेठ तानावडे द पार्टी प्रेसिडेंट, तशेंच सगळे आमदार जे स्टेजीर हाजीर आसा, नरेंद्र सावयकर बाब, तशेंच इतर पदाधिकारी यांचे देव बरें करूं म्हणटा.
आयज म्हाका संदी दिल्या भारतीय जनता पार्टी बरोबर काम करपाचें म्हणून. देव बरें करूं. देव बरें करूं जयेश. आणि आता हांव चड वेळ घेनासतना मागता आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष ज्यांच्या फुडारपणा सकयल भारतीय जनता पार्टीची वाटचाल गोंया भितर सगळ्या मोठ्या नेटान आनी उमेदीन चालू आसा ते बाबतीत तनवडे हेचे लागीं की ताणें सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांगासर उपस्थितांक आपलें मार्गदर्शन केलें. भारतीय जनता पार्टीचा आज जयेश साळगावकर यांच्या पक्ष प्रवेशाच्या निमित्तान हांगा उपस्थित आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे आमदार निलकंठ हळर्णकर, दयानंद सोपटे, जयंत डिसोजा तिकलो आणि आमच्या पार्टीचे सरचिटणीस नरेंद्र सावयकर, जयेशा बरोबर हांगा आयिल्ले जयेशाचे सगळे वेगवेगळे ग्रामपंचायती, गिरी ग्रामपंचायतचे सरपंच, बाकीचे उपसरपंच, पंच, रेश मागूस, नेरूल, सांगोळडा या सगळ्या भागातल्या सालिगांव या भागातल्या पंचायतीचे सरपंच, पंच आणि उपस्थित मोठ्या संख्येन जयेशाक हांगा जयेशा बरोबर तेको दिवपाक आयिल्ले साळगांव मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्त्या भावांनी भयणानो, हांगा तशेंच आमचे मिडिया हे हांगा आयिल्ले आसात. हांव तुमचे सगळ्यांचे भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशच्या वतीन हार्दिक अभिनंदन करता, तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. कारण व्हेरी शॉर्ट नोटीसीर, कारण राती चल्लें आणि आज अचानक या त्यांचो प्रवेश जो आसा तो आज आमी पार्टीच्या कार्यालयाच्या सदनात आमी आयोजन केल्लें आसा. जयेश साळगावकरांक आपण भारतीय जनता पार्टीत कित्याक येवप जालें हें ताणें तुमकां सांगिल्लें आसा. कारण भारतीय जनता पार्टी म्हटल्यारूच विकास. ह्या गोंया भितर खऱ्या अर्थान जेव्हा भारतीय जनता पार्टी ह्या गोंया भितर राज्य करपाक लागली तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान ह्या गोंयचो विकास जावपाक लागिल्लो आसा. 2012 पासून आतापर्यंत वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसा हे केवळ भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच हांगा लागू केल्ले आसा. आमकां खबर आसा की आमच्या मनोहर भाई पर्रीकरान ज्यो विकासाचे योजना फुडें राबयल्यो हे फुडें व्हरपाचें काम आमचे आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे त्यांच्याच पावलाचेर पाऊल दवरून फुडें वचत आसात. जसे जयेशान सांगलें की सरकार आपल्या जाली, कारण त्यांचो एक हेतू आसा की ह्या समाजातल्या शेवटच्या व्यक्तीपर्यंत हे योजना पावोवपाक जाय. गांवांत रावपी प्रत्येक मनशाची येवजण पावपाक जाय, शहरांत रावपी प्रत्येक मनशाची येवजण पावपाक जाय. आणि ह्याच संकल्पनेंतल्यान तांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना राबयली. आणि त्या माध्यमांतल्यान जसे आता जयेशान सांगलें की मुख्यमंत्री ज्या तरेन वेगवेगळ्या गांवां भितर वयताले आणि हे सगळे करतकच तांकांय दिसलें की खरो विकास जर जावपाक जाय आसत, आपल्या मतदारसंघाचो विकास जावपाक जाय आसत, आपल्या मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांचे जर कामां जावपाक जाय आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय दुसरो पर्याय ना. तांच्यांनी पळयलें, आमकांय खबर आसा की बरीचशी चर्चा पेपरांचेर येताली, त्याच्या संदर्भात केन्ना तरी जयेश काँग्रेसीन प्रवेश करता काय कितें अशा तरेची अफवा हे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान प्रसिद्धीकूय येताले. पण जयेश यांच्यांनी ठाम विश्वास दवरलो. आपले जर पॉलिटिकल राजकीय पार्टी भितर जर भवितव्य आसा आसत, जर ज्या पार्टी भितर नॅशनल इंटिग्रिटी ही सगळ्यांत महत्वाची. कारण ह्या देशाचे नेतृत्व करपी नरेंद्र मोदीजी यांच्या हाचेर जे सरकार केंद्रात आसा आणि हे सरकार जे काम करता हे सरकार खऱ्या अर्थान देशाक बरें करपाक शकता हे तांकांय खबर आसा. गोंया भितर आमी गेली 10 वर्सां राज्य करतात आणि आज जर एकंदर आमी परिस्थिती पळयली आसत जाल्यार येणाऱ्या 2022च्या निवडणुके भितर सुद्धा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या गोंया भितर परत येतले हातून मातूय दुबाव ना. आणि हे सगळे करता आसतना आमचे आमदार म्हणून साळगांव मतदारसंघा भितर डेफिनेटली तुम्ही परत एकदा या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीचोच उमेदवार तुम्ही निवडून दितले हेतून मातूय दुबाव ना. कारण तुमचा विश्वास आसा भारतीय जनता पार्टीचेर, या देशा भितर काम करपी सरकाराचेर, या गोंया भितर काम करपी सरकाराचेर. मागीर जे खंयच्याय मळाचेर आसत, रस्त्याची उदरगत आसत, वेगवेगळी विकासाची कामां आसत, हे जर पळयले आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ही एकमेव पार्टी आसा की ज्या पार्टी भितर ह्या गोंयांक फुडें व्हरपाक शकता, हांगाल्या युवकांक फुडें व्हरपाक शकता. आमी पळयतात की नवीन नवीन राजकारण जशें लागीं जशी निवडणूक लागीं येवपाक लागता तसे नवीन नवीन पार्टी, नवीन नवीन पक्ष हे आपली दुकानां वेगवेगळ्या पद्दतीन मांडपाचो प्रयत्न करतात. आनी ताका लागून आमी पळयतात वेगवेगळे कोण दिल्लीच्यान हांगा आयिल्ले आसात, कोण बेंगलोरच्यान हांगा आयिल्ले आसात, कोणी वेगवेगळ्या पद्दतीन आपली दुकानां हांगा सजोवन आसात. पण ही सगळी दुकानां जी आसात तांकां टेम्पररी लायसन्स दिल्लें आसा. हेंची लायसन ही परमनंट लायसन ना. आनी ताका लागून परमनंट लायसन जर खंयचे आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीचे. कारण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यालय हांगा आसतले,
भारतीय जनता पार्टीचे सगळे उमेदवारूय हांगा आसतले आणि ताका लागून भारतीय जनता पार्टी भितर आमी पळयतात की ज्या तरेन मोठ्या उत्साहान बऱ्याच जाणांनी सांगले की तिकलेन सांगले की बरेचशे लोक आनी येवपाक सोदतात भारतीय जनता पार्टी भितर येणाऱ्या दिसांनी बरेच जाण कारण सगळ्यांक दिसता की सत्ता जर कोणाची येत आसत जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीची आणि भारतीय जनता पार्टीची जर सत्ता येत आसत जाल्यार सत्ते बरोबर आमकांय त्या बरोबर आमचो विकास करपाक जाय आमची कामां साधून घेवपाक जाय हे सगळे जर करतले जाल्यार म्हणून ज्या तरेन आज सांगा आमचे आमदार जयेश साळगांवकर हांच्यानी पक्षांत प्रवेश केलो आसा हांव त्यांचे भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या पार्टी भितर हार्दिक अभिनंदन करता आणि तुम्ही सगळेच जाण कारण पार्टी भितर सदोरीत आमी मानतात की एकदा पार्टीन येता थंय ज्युनियर सिनियर अशें आमी केन्ना माननात एकदा आयलो की तो भारतीय जनता पार्टीचो परिवार हांव तुमचे सगळ्यांच्या हार्दिक शुभेच्छा करता आणि ज्या हेतून ते ह्या पार्टीन आयिल्ले आसा डेफिनेटली तांकां पूर्णपणे विश्वासान आयला तो पूर्ण विश्वास भारतीय जनता पार्टी भितर मेळटलो अशी अपेक्षा करता परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि म्हजे उतर हांगा सोंपयतात धन्यवाद देव बरें करूं देव बरें करूं आम्ही परत एकदा घोषणा दिली भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा आणि आता या समयाचे नाव आपयता गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांना की त्यांनी हांगासर उपस्थितांक मार्गदर्शन करचे प्रमोद सावंत भाग्य बढो प्रमोद सावंत भाग्य बढो प्रमोद सावंत भारतीय जनता पार्टीच्या हाच्या म्हजे मित्र बाबजे साळगांवकर हाच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या प्रवेशाक व्यासपीठार आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेठ कानवडे आमदार बाबुलाल सुरदा टिकलो आमदार बाब देवकरण हळणकर आमदार बाब सोपटे आमच्या पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी बाब नरेंद्र सावयकर आणि त्याचबरोबर इतर पदाधिकारी हांव साळगांव मतदारसंघातल्या सगळ्या म्हज्या भाव भयणी भारतीय जनता पार्टीच्या या देशातल्या सगळ्यात व्हडल्या पॉलिटिकल पार्टीक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता हांव पळयता हांव आज खरोखरूच हांव खूब खुश आसा हांव खूब खुश कित्याक आसा तेंय तुमकां मुद्दामून सांगता हांव सदांच सांगतालो की 10 वर्सां सत्याची सातत्याची विकासाची आणि फुडली 5 वर्सां समृद्धीची हांव खुश कित्याक आसा तर हांवें सांगलें की आमकां स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जाय निश्चितच लोकांक पटलेलें पण आज विरोधातल्या आमदारांक पटपाक लागला म्हणून स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जयेश साळगांवकर भारतीय जनता पार्टी आणि ताकाच लागून आमी म्हणटा की हांगा नवी सकाळ करपाक दुसऱ्याची गरज ना नवी सकाळ करपा खातीर गोंयचे तरणाटे गोंयचे युवक गोंयची जनता हांगासर सक्षम आसा आणि निश्चितच भारतीय जनता पार्टी हांगासर खऱ्या अर्थात भांगराळें गोंय करपाक शकता म्हणून आज जयेश साळगांवकर हांणी सांगलें की साळगांव मतदारसंघाच्या विकासा खातीर थंयसरल्या लोकांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसतलें किंवा ह्युमन डेव्हलपमेंट आसतलें तेणी ज्या अर्थात पळयलें की फाटली 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात आणि फाटली 2.5 वर्सां हांव मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना की ज्या पद्दतीच्या विकासाची कामां पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत खंयचो मतदारसंघ ताका वंचीत ना आणि निश्चितच फुडलीं 5 वर्सां ही भारतीय जनता पार्टीचं सरकार येवपाचें आसा त्या तर्फे आज आमी पळयता की बाब जयेश साळगांवकर आनी स्वताचो खंयसरूच न डगमगता कोणी पयले फावटीचो आमदार हा आमदारकीचो राजीनामो दिवच्या पयलीं डगमगता पण ताका विश्वास आसा तुमचेर तुका विश्वास आसा ह्या साळगांवच्या जनतेचेर ताणें खंयच न डगमगता ताणें ठरयलें आपल्या विकासाच्या वाटेक फुडें वचपाक जाय आपल्या ह्या गोंयच्या विकासाच्या वाटेक फुडें वचपाक जाय साळगांव मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आपला आमदारकीचो राजीनामा दिवन ताणें आज भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केला हांव अभिनंदन करता तेजें खूब खूब अभिनंदन करता तेजें निश्चितच जेका विकासाचे पडलेले आसा जेका लोकांचे पडलेले आसा तो चिंता आपली करिना तो चिंता स्वताची करिना ताका चिंता आसा लोकांची त्या मतदारसंघातल्या प्रत्येक हांव जशें म्हणटालो की त्या विधवा भयणीची त्या अपंग भावाची त्या जाणटेली आवयची हांव आत्तां पळयतालो की एक आमची आवय ती तो प्रवेश घेता आसतना हांगासर आयल्या निश्चितच ताज्या वयल्यान कळटा की त्या जनतेचो प्रेम कितलो ताजेर आसा हे निश्चितच सिद्ध जाता आणि म्हणून तर हांव तुमकां सांगपाक आयला फुडल्या 2-2.5 महिन्याच्या कार्यकाळात जायते जाण भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश करतले हांव पयलोच आमचो बाब दाजी साळकार हांणी प्रवेश करता आसतना सांगला आनीकूय कितलेशेच जाण भारतीय जनता पार्टीत येवपाक सोदता आमी ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टीची दारां कार्यकर्त्यांक आसतली नेत्यांक आसतली कारण ज्या अर्थी माननीय मोदीजी या देशात ज्या अर्थी
आमी म्हणटा की ज्या पद्दतीन ते काम करता ते पळयले आसत जाल्यार प्रत्येकाक दिसतलें की आपूण भारतीय जनता पार्टी घेवचो आनी ह्या देशाची सेवा करची, ह्या राज्याची सेवा करची, ह्या तेच करपाक लागलेले आसा. बरेच जाण हांगासर जायत्यो गजाली सांगतले. हांगा फॉरवर्ड बॅकवर्ड लोकांचे हात धरूंक लागलेले आसा. पण एक गजाल निश्चितच आसा, कोणी कोणाचे हात जरी धरले आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी 2022 भारतीय जनता पार्टीचे राज्य येतले हे निश्चितच सगळ्या जाणांक खबर आसा. आणि ताकाच लागून आज मोठ्या संख्येत तुम्ही हांगासर आयल्या. अध्यक्षान सांगले त्या प्रमाणे बरेच जाण पण हांगासर वेगवेगळे आपल्यो संकल्पना घेवन येयल्ले आसा. हांगासर संस्कृतीच्यो गजाली आमकां सांगपाक लागलेले आसा. तांच्या राज्यान वचून पळयात आनी ज्या पद्दतीन अत्याचार चल्लेलो आसा, महिलांचेर अत्याचार चल्लेलो आसा, लोकांचेर अत्याचार चल्लेलो आसा, जातीच्या धर्माच्या आधाराचेर ते विघटन करपाक लागलेले आसा. आम्ही पळयता की आम्ही म्हणटा सत्याची, सातत्याची, त्या विकासाचे राजकारण भारतीय जनता पार्टी सातत्यात करीत आयिल्ले आसा. तुम्ही गोंयच्या राजकारणात जर फाटल्या 10 वर्सांक जर पळयशात, तुम्ही पळयात की आम्ही पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत तुम्ही विकास पळयात, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट पळयात. तुम्ही मांडवी वयलो 3रो पूल पळयात, जुवारी वयलो 2रो पूल पळयात, काणकोणात चलात, काणकोणचो मनोहर पर्रीकर बायपास पळयात. तुम्ही वार्गापुरी टू सडाव जंक्शनाचो रस्तो पळयात. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट कंप्लीट जाल्लो आसा की येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कंप्लीट करता आसतनाय बी गांवांतल्या विकासाकडे पळयता आसतना आम्ही खंयसरूच कमी करूं ना. आणि म्हणून तर स्वयंपूर्ण गोंय, हांव जेन्ना म्हाजी स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना मांडटा, म्हज्या प्रत्येक गोंयकाराक ताका लायट मेळोंक जाय, उदक मेळोंक जाय, टॉयलेट मेळपाक जाय, फायनान्शियल सेक्युरिटी मेळपाक जाय, सोशल सेक्युरिटी मेळपाक जाय, किसान कार्ड मेळपाक जाय, ताका क्रेडिट कार्ड मेळपाक जाय. या प्रत्येक गोष्टी खातीर स्वयंपूर्ण गोंय आसा. आणि म्हणून माझे म्हणणें आहा की आमचो या 60व्या मुक्तीच्या वर्सात म्हणजे प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक गजाल जी बेसिक गरजेची आसा ती मेळची ह्या अर्थीन आमचे सरकार जे आसा सातत्यात काम करीत आसा. आणि तितूनच तुम्ही प्रेरीत जावन वेगवेगळे कार्यक्रम ताणें सांगताना सांगले की स्वयंपूर्ण युवा सर्तीलो नवीन कार्यक्रम लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाच्या मदीं फक्त सरकारी नोकरेचेरूच आमचें सरकार उलयना, तर पयलेच फावटी प्रायव्हेट सेक्टरात सुद्धा आम्ही म्हणटा की लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटातल्या मॉडेल करियर सेंटरांतल्यान आमच्या प्रायव्हेट सेक्टरात सुद्धा आमच्या युवकांक नोकऱ्यो कश्यो मेळच्यो हे CIIच्या माध्यमांतल्यान आमचें सरकार पळयता. तुम्ही आरोग्य क्षेत्रात पळयात, म्हणजे आरोग्य क्षेत्रातले इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तुम्ही पळयता आसतले, सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल बांबोळेचे पळयात, तुम्ही साऊथ गोयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळयात. पहिलेच फावटी DDSSY कार्डाच्या अंतर्गत आम्ही संबंध गोंयात 2.5 लाख आणि 4.5 लाख रुपये इन्शुरन्स दिवपी पहिले राज्य आसतले. हाज्या व्यतिरिक्त अशा पद्धतीने दुसऱ्या राज्यात तुमकां मेळचे ना. तुम्ही खंयच्याय राज्यात वचून पळयात, म्हणजे बेसिक फॅसिलिटीज पासून जे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चरच्यो फॅसिलिटीज आम्ही लायट, उदक ह्यो गजाली करता, पण ताच्याच फाटल्यान म्हणजे ज्यो गजाली ह्या राज्यात ज्यो लोकांक दिवपाक जाय ताच्या खातीर हांव आसतलो किंवा म्हाज्या बरोबर आसले म्हाज्या मंत्रिमंडळातले सहकारी आसतले आणि त्याच पद्दतीन म्हज्या पार्टीतले सगळे संघटनेतले सगळे कार्यकर्ते आसतले की गोंयच्या विकासाचो ध्यास घेवन सातत्यात काम करपाक लागलेले आसा. एकूय दीस म्हणजे बऱ्याच जाणांक म्हणजे आरोप करपा खातीर एकूय गजाल ना म्हणून नाहक बेशूट आरोप करीत सुटलेले आसात. की नाका जाल्ले आरोप करीत सुटलेले आसात. तुम्ही 2.5 वर्सांच्या कार्यकाळात काढून पळयात, विचारा दिगंबर कामती त्याच्यारी कसले खंयच्याच पद्धतीन त्याच्यारी करप्शनचो आरोप दाखवतो आमचे की विचारात तुम्ही कोणायक विचारचे आणि आमच्या एकाय मंत्र्याचे खंयचोच करप्शनाचो आरोप आसतना नाजाल्यार हिंची सरकारां चलताली तेन्ना पळयात. म्हाका खबर आसा बाब जयेश साळगांवकर ह्याच्या थोड्याशा टेन्युअराच्या कार्यकाळात हांवें पळयलां की ज्या अर्थी त्याचा आमदार म्हणून टेन्युअरय पळयला आणि त्याचा मंत्री म्हणूनय टेन्युअर पळयला. त्याच्याकडे लहानशी जरी खाती असली असत त्याका विजन आसा, खंयच्या त्याच्याकडे हाऊसिंग मिनिस्ट्री असली, त्याच्याकडे RDA मिनिस्ट्री असली, त्याच्याकडे पोर्ट मिनिस्ट्री असली. या लहानशा मिनिस्ट्रीचा सुद्धा म्हणजे पोर्टाच्या बाबतीत विचार करता असताना गोंयचो विकास कसो जातलो, हाऊसिंगाच्या बाबतीत स्कीम तयार करता असताना गोंयच्या माझ्या भावा भयणीक हाऊसिंगाच्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आपण पुढे कसो व्हरतलो. रुरल डेव्हलपमेंटाचो विचार करता असताना फक्त आपल्या मतदारसंघाचो विषय नाही तर पुराय गोंयात ते रुरल डेव्हलपमेंट कशा पद्धतीत पुढे वचपाक शकता या सगळे विजन त्याच्याकडे असा. म्हणूनच तर केंद्रीय पार्टीन आपला निर्णय घेतलेला असा की जय साळगांवकर सारकिल्या भारतीय जनता पार्टीच्या राष्ट्रीय प्रवाहात येयल्या उपरांत निश्चितच बरेच फ्युचर आसा. म्हाका खबर आसा भारतीय जनता पार्टीतले साळगांव मतदारसंघातले असंख्य भारतीय जनता पार्टीचे आमचेय कार्यकर्ते, जुने कार्यकर्ते मातशे रागार झाले असतले, पण आमकां खात्री आसता, आमकां विश्वास आसा आमचेय कार्यकर्ते त्यांनी ज्या अर्थी एकूच उतरांत सांगले आपण लीडर म्हणून न्ही तुमच्या बरोबरचो कार्यकर्तो म्हणून तुमच्या खानाक खान लावन भारतीय जनता पार्टीच्या विकासाचे काम करपा खातीर साळगांव मतदारसंघातल्यान आणि पुराय गोंयांतल्यान आपण काम करपाक तयार आसा. बरेच जाण जयेशाच्या नावाचेर बहुजनाची पार्टी म्हणून दावो करताले. हांव तुमकां मुद्दामून सांगता, बरेच जाण सांगताले जयेश माझ्या बरोबर आसा, बहुजनाची पार्टी
जयेश आमच्या बरोबर असा डब्बल बहुजनाची पार्टी भारतीय जनता पार्टी असा. अरे दुसऱ्याच्या नावाचे राजकारण करपाचे सोडून दियात. म्हाका खबर आसा तू आसतना माझी ताकद वाडटली. निश्चितच साळगाव मतदारसंघात तर आमची ताकद वाढल्यात पण असंख्य तुमच्यासारख्या कार्यकर्त्याने परत एकदा साळगाव मतदारसंघात तर कमळ फुलतले हाची म्हाका निश्चितच खात्री आसा. म्हाका विश्वास आसा तुमचेर, म्हाका विश्वास आसा माझ्या गोंयच्या जनतेचेर. लोक म्हाका गाळी सवतात, कोण विरोधक म्हाका गाळी सवतात. बऱ्याच जाणांक कित्याक खबर आसा तुमकां हांवें कॉन्फिडन्स दिलो लोकांक कोविडाच्या वेळार. तांकां सांगलें भिवपाची गरज ना म्हणून. तेजी म्हाजे टिकेल उडयतात. म्हाका चिंता ना. अरे म्हाका चिंता आसली म्हज्या गोंयच्या जनतेची. म्हाका चिंता आसली म्हज्या प्रत्येक म्हज्या धाकल्या भुरग्यापासून व्हडल्या आवय बापायची सगळ्यांची चिंता आसली. आणि म्हणून तर कॉन्फिडंटली हांव सांगतालो की कोविडाच्या वेळाचेरूय सुद्दां आणि आम्ही पळयताले की कोविडाच्या बाबतीत जशा पद्धतीची ट्रीटमेंट गोंयांत मेळोवन दिली ती बाकीच्या राज्यांनी दिवंक ना. आणि अनफॉर्च्युनेटली म्हणजे जे आमच्यातले हयातदार कोविडा खातीर गेले तांकांय 2 लाख रुपया दिवपाचें काम फक्त आणि फक्त गोंय राज्यांत केला. दुसऱ्या तिसऱ्या खंयच्याच राज्यांत करूंक ना. अशा पद्धतीन वेगवेगळ्यो गजाली तुम्ही काढून पळयात आणि तुम्ही कंपेअर करून पळयात. आणि हे जे हेका तिटकारा येता कित्याक येता गोंयच्या 60व्या मुक्तीच्या वर्सा आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर चल्ल्या. आम्ही स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर एक पावल फुडें मारला. पहिलेच फावटी प्रत्येक या राज्याच्या प्रत्येक ग्रामपंचायतीन आमचो स्वयंपूर्ण मित्र काम करता. तो लोकांक विचारता तुका लायट मेळ्ळी काय म्हणून, तुका उदक मेळ्ळें काय म्हणून, तुका किसान क्रेडीट कार्ड मेळ्ळें काय म्हणून, तुका फिशरी किसान जो दूधकार आसा ताकाय विचारता तुका किसान कार्ड मेळ्ळें काय म्हणून. अरे पहिलेच फावटी आमच्या अपंग भावाक कोण तरी विचारपाक लागलेलो आसा तुका व्हीलचेअर मेळ्ळी काय म्हणून. अरे हे यांच्या पोटान दुखपाक लागलेले आसा. गेली कितलीशीच वर्सां 50 वर्सां हांगासर प्रत्येकान राज्य केलें. हे विचारपाक कोण वचूंक नासलो. तांच्यांनी जर आसत जाल्यार आपले तुकडे भरलेले दुसऱ्या खातीर केन्नाच काय करूं नासले. हांकां चिंता आसा. पहिलेच फावटी आमचो गोंयचो भाव जो आसा हो स्वयंपूर्ण जावपाक लागलेलो आसा. प्रत्येक फावटी गोंयचो तरणाटो हो स्वयंपूर्ण युवा जावपाक लागलेलो आसा. निश्चितच या 60व्या मुक्तीच्या वर्सा आमकां खात्री आसा सरकारान 2 पावलां फुडें मारल्या स्वयंपूर्ण गोंय करपाची. तुम्ही गोंयकार जे आसा हे 2 पावलां निश्चितच फुडें मारतले. आयच्या या प्रवेशाच्या निमित्तान ती सालिगांव मतदारसंघातल्यान जयेशान परत एकदा दाखोवन दिल्ले आसा. गोंयांतले असंख्य तरणाटे, गोंयांतले असंख्य नेते, त्याच्यासारखे असंख्य जे स्वयंपूर्ण गोंयचो विचार करता अशा तमाम लोकांक आणि तमाम नेत्यांक हांव आव्हान करता की अजूनय तुम्ही भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश करचो. आमकां स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जाय हाची म्हाका निश्चितच खात्री आसा. अजूनही बरेच जाण प्रवेश करपाचो आसा. आपूण केन्ना करूं काय म्हणून आमकां विचारतात. आमचो केन्ना प्रवेश करता काय म्हणून आमकां विचारतात. आमी सांगला मास्टर हांव एकट्याक तारीख दिता म्हणून. आमीच सांगला मास्टर हांव एकट्याक तारीख दिता. अरे जसे फेब्रुवारी लागीं येता तसे तुम्ही पळयतले माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल माननीय मोदीजी नवभारत निर्माण करपाचे स्वप्न या भारतीयांक दाखयल्लें आसा. अरे जेन्ना माननीय मोदीजी नवभारत निर्माण करता सगळे गोंयकार मेळून भांगराळे गोंय निर्माण करूया. मनोहरभाईच्या पर्रीकराच्या स्वप्नातले भांगराळे गोंय, स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नातले भांगराळे गोंय स्वयंपूर्ण गोंय करपाक तुम्ही आमी सगळे जाण एकत्र राहिले जाल्यार निश्चितच स्वयंपूर्ण गोंय जातले. परत एकदा बाब जय साळगांवकर हेजे हांव स्वागत करता आणि माझी निवडणूक सोपयता. देव बरें करूं. भारत माता की, भारत माता की. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. आयच्या या जयेश शेंडे सगळ्या समर्थकांच्या भारतीय जनता पार्टीच्या प्रवेशात मायकेर उपस्थित असलेले डॉक्टर प्रमोद सावंत, सदानंद शेठ तानावडे, सगळे आमदार मायकेर उपस्थित असलेले सगळे मानाधिक आणि तसेच जयेश शेंडे समर्थक यांचे आणि तसेच हांगा उपस्थित असलेले पत्रकार भाव यांचे सगळे मनाकाळजातल्यान आभार मानतात. सगळ्यांक मनाकाळजातल्यान